बाजारान वताले, बाजारान वचून परत येताले. म्हणल्यार म्हाका दिसता आनी 45 मिनट जाल्ली आनी म्हाका दिसता कोणी तरी नेबरान ती गॅलरीन कितें आग आसली ती पळयले आनी म्हाका दिसता इमिडियटली तेंच्यांनी फायर ब्रिगेडाक आपयले आनी इमिडियटली फायर ब्रिगेड म्हाका दिसता फायर ब्रिगेडान सारकें क्वीक एक्शन घेतलें आनी म्हाका दिसता नेबरान बी सगळ्यांनी म्हाका हॅल्प केलें त्या बद्दल आभारी आसा. इवन फायर ब्रिगेडाचे पयली आभारी आसा की तेंच्यांनी चड डॅमेज जावपाची ती वाचयली. आमकां कॉल येयले अरावंड 11 o'clock की हांगा कुलता क्वॉटर्स फोटे भाट उजो लागला म्हणून आनी फ्लॅट बंद आसा म्हणून इमिजिएटली आमी टर्न आवट केलो. आमचे येवचे पयलीं लोकांनी शेजऱ्यांनी दार फोडले जाल्यार आमी ताबडतोब भितर येवन एक्स्टिंग्विशर घेवन उजो पावलेलो. उजो म्हाका दिसता तो उजो गॅलरीन पेटलेलो पूण कितें तरी रेजिडेंट्सान कितें तरी चालू दवरलें वात जावं उजवात अशें कितें आसलें वाऱ्यान म्हाका दिसता सकयल पडलें आनी कितें तरी सायडीन कितें कंबास्टन मेटिरियल ताका लागून तो उजो मातसो जालो. बरें जालें लोकांनी पळयलो म्हणून तो रोकडोच ना जाल्यार चान्सीस जातले भितर फ्लॅटान वचपाक जाय कित्याक रोकडेच सायडीन विंडो आसा आनी घरान कोण ना फ्लॅट लॉक केल्लें आसा. एडवायज आतां आमी पळय देवाचे फुडल्यान वाती लायता कितें लायता घरान आमी आसता तेन्ना ओके आसा पूण जेन्ना घरान ना तेन्ना भायर सरता तेन्ना आमी तें बंद करपाक जाय पालून वचपाक भायर सरपाक जाय नाल्यार अशें आसपाक जाय की तूं वात लायता थंय उजो पेटपाच्यो वस्तू कांय आसूंक शकना लांकडाचेर दवरप न्हू जावं कपडे आसूंक जायना पेपर आसूंक जायना सायडीन कंप्लिटली सेपरेट आसपाक जाय जी आमी वात लायता ती फातराचेर अशी आसपाक जाय की उजो वात पडली जाल्यार पासून उजो तो व्हडलो जावपाचो ना. हांव खरेंच आमच्या जिंता कॉटर्सांचे लोकल भुरगे आसा पळय तेंचे अभिनंदन करता. आयज ह्या जिंता कॉटर्सान सेकेंड टायम ह्या फ्लॅटान उजो लागलेलो आसा. देवाच्या कृपेन आयज जो उजो लागला पळय तो मेजर जावंक ना म्हणून सालवार म्हाका दिसता ह्या भुरग्यांनी ते ताबडतोब येवन पालयलोच. तसोच इमर्जन्सी फायर ऑफिसर मेंडी सुद्दां येयलो टायमार पावलो आनी तेणी हांगा उजो एस्टिंग्विश केलो. म्हाका दिसता हे आयज वास्कोन जितली उजो लावन दुर्घटना जाल्लेली आहा ती मेजर 90% म्हणटा पळय ती देवाक देव वाती लायता आनी लोक घर बंद करून वयता. म्हाजी एक एडवायस आसा लोकांक लास्ट टायम सुद्दां हांवें सांगलेलें ना बायणा उजो लागलेलो लास्ट टायम सुद्दां हांवें एक एडवायस केलो लोकांक की एक रिक्वेस्ट केलें तेंकां की तेंच्यांनी समज घरांसून भायर वयतलो देवाचो दिवो आसा तो पालोवन वचपाचो नाल्यार असल्या जाग्यार लावपाचो ज्या जाग्यार उजो लागना पळय तो जशें आतां आमच्या फायर ऑफिसान सांगलेले आसा मिस्टर मेंडिसान की ज्या जाग्यार लाकूड आसा किंवा कपडो आसा त्या जाग्याचेर आमी वाती लावपाचें ना आनी खंय खंय सांगता जेन्ना जेन्ना फॅमिली जेन्ना दोगांय कामांक आसता जाल्यार अशी हें करपाक जायना वाती अशी लावप सारकें न्हू. म्हाका दिसता परतें आनी सांगता 80-90% जो उजो लागलेलो आसा पळय ते ह्या वातीकूच लागून.